मिडिया जे आसा पळय हांकांय दोश दिता, कारण प्रामुख्यान जे मिडियावाले समोर येतात वस्तू दिसी जाणून घेतात आनी खंय तरी खंयच्या कॅन्डिडेटाक खूश करच्या खातीर कितें तरी लोकां मदीं नजरे हाडटात. एक उदाहरण दिता, आमच्या मोरजी गांव, मोरजी गांव कान्नेक वाड्या ह्या पुताचेर म्हाजो ओपोनंट कॅन्डिडेट थंय तो व्हरता. एक मिडियाचो जो माणूस आसा, पूण मिडियाचो माणूस जो बाबी बाकाराचो सामको घट, हे घेवन ताका म्हाज्या कार्यक्रमांचो जो ग्रूप जो आसा पळय तेजे मदीं उबो करता आनी मागीर ती मॅसेज व्हायरल करता की बाबी बाकारा दयानंद सोपटेचे सुद्दां कार्यकर्त्याचो मोठ्या प्रमाणांत सपोर्ट आसा. ही मिडिया ज्यो गोश्टी रचयता पळय हे लोकांचो त्या मिडियाचेर विश्वास गेल्लो आसता. म्हणून मिडियावाल्यांनी सुद्दां वस्तू, हांव म्हणिना दयानंद सोपटेक चडयात, पण वस्तुस्थिती जी आसा पळय वस्तुस्थिती लोकां समोर धाडात आनी दाखयात, म्हाका कांय फरक पडचो ना. पण ठामपणे सांगता, परत रिपीट करता, मांद्रे मतदारसंघात हो दयानंद सोपटेचो विजय तो निश्चित आसा.